आमी आमचे बाब दुंडेश जामुनी हाका फेलिसिटेट करपाक आयिल्ले जो एबी प्रोडक्शनान आयोजीत केल्लो कार्यक्रमाक तातूंत तो मिस्टर गोवाचो विनर जालो आनी त्या विनर जाल्या उपरांत येता ते जानेवारी 2027 ते रुबारू मिस्टर इंडिया हाका ते पार्टिसिपेट जातले आनी गोंयांतलो एकमेव असो आमचो ह्या स्थळान रावपी भुरगो आनी खंय तरी आयज गोंयाक वचून इंडिया रिप्रेझेंट करपाक वतलो आनी एक मोठो एक प्लॅटफॉर्म ताका मेळटलो. त्या खातीर आमी सगळे जाण आमी पूर्ण गोंयची जनता आहा तेज्या बरोबर रावया. ताका सोशल मिडियाच्या माध्यमातून किंवा बाकीच्या अन्य पद्दतीतून ताका आमी प्रोत्साहन दिवपाचो काम करया आनी ताका खूब खूब शुभेच्छा दिवया आनी ताका मिस्टर इंडिया खातीर ते विजेता जातले हेका लागून आमी ताचेर लक्ष दवरया. धन्यवाद. हॅलो एवरीवन, माझे नाव दुंडेश जामुनी, तुमचो मिस्टर गोवा विनर. आणि हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता. आयज आमचे गोवा युवा मोर्चाची टीम आयला म्हाका फेलिसिटेशन करपाक. सो थँक्यू एवरीवन. आणि हांव पार्टिसिपेट केल्लो मिस्टर गोवा ऑर्गनायज बाय एबी प्रोडक्शन आनी हांव तेंचो विनर जाल्लो आसा. आनी म्हाका आनीक सबटायटल गावला बेस्ट पर्सनॅलिटी. सो अशेंच करून हांव आतां डायरेक्ट रिप्रेझेंट करतलो मिस्टर इंडियाक. सो ते जातले नेक्स्ट इयर जानेवारीन. आणि सो अशेंच म्हाका तुमी सपोर्ट करा आणि तुम्ही अशें सपोर्ट केल्यार म्हाका थंय बी जिखपाक चान्सीस आसा. सो थँक्यू सो मच.